मॅडम आज किती झाले तुमच्या स्कुलाक? सकाळी भुरग्यांक क्लास घेताले टीचर तेन्ना एक पत्र्याचे वयर कोणी उडी मारलीशी ती उडी मारली ती भितर पलटी गेली भितर आवाज आसलो मागीर तांकां टिचर्सांक कितें दिसलें माकड म्हणून तेमी फॉरेस्टा कॉल केलो फॉरेस्टा कॉल करता ते येयले 2 जाण येयले तेमी पळयले तांकां पळयता दिसलें तांकां बिबटो असो म्हणून वास येयलो तांकां वाघाचो असो तशें मग ते मागीर सगळे आपले अशें टिमी आपयलो तेमी पळयता की मागीर आतां पळय दनपार मागीर अशें सगळें सोदलें तेमी हांगा थंगा अशें लिपा लागले ते सोदतकीर तेमी आतां तांकां मेळ्ळो काटांडर 2 काटांडर आशिल्ले एक आतां धांवलो एक धरून व्हेलो तेमी आनी खूब तेमी फॉरेस्टा आमी खूब अशें धांवपळ केली आनी अशें तांकां खूब त्रास बी केले तेमी खूब हांगा काटांदर बी दिसता म्हणटाले तुमी वाघा सुद्दां हांगा लागीं वाघ सुद्दां आहा आनी आमची वाघ आसा येवन हांगा अशें सुण्या बी हांगा इश्कोला सायडीन आमगे त्या घरा कडेन एक पयर सुणी व्हेलें वाघान व्हडले सुणी तेंगे गेले आनी आमगे त्या इश्कोला सायडीन झाडां मातशी वाडली आसा ती एक आमकां ती मातशी कट फॉरेस्टान परमिशन दिवची कित्याक इश्कोला लागीं आहाय न्हू ती कित्याक रिस्की पळय अशें करून जनावर झाडा वयल्यान वयर वचोन ते हितून सिलिंगार रावतलें आनी आमकां कळपाक सुद्दां ना वयर आसा म्हणून ते भुरग्यां सेफ्टी खातीर एक सिलिंगाचे गॅप थोडे आसा ते तुमी आतां बंद करतले ते आनी ते एक मातशी एक सायडीन ओपन आशिल्लें ते आतां पळयता थंय जाळ तेमी सांगला ओपन आसा थंय जाळ मार म्हणून एक्सिडेंट जाला आज सकाळी 9:30 गव्हर्मेंट हायस्कूल आगोंदा थंयच्यान आमकां कॉल येयलो की माकड येयला म्हणून कितें माकड येयला पयल्यार तेणी नळे बी काडून पळयले रेस्क्युअरान आमच्या रोहित पावल म्हणून मागीर ताका हे काटांदोर दिसली हे ना वास येयलो वाघाचो कसो ते मांसाहारीत न्ही काटांदोर बी आनी फुडें सर्च करतकूच तांकां ते काटांदोर असो दिश्टी पडलो हरशीं आमकां कंप्लेन येयल्ली माकडाची म्हणून त्या वासा वयल्यान हे वयल्यान मागीर काटांदोर मेळ्ळो एक रेस्क्यू केलो आनी एक पळो वयर रेस्क्यू करतना फॉल्स इलियार असल्या कारणान तो आमी धरूंक शकले ना ते एक रुमांतल्यान दुसऱ्या रुमान वचून आमच्या रेस्क्यू टिमाक मातसो त्रासूय केलो आनी हें जालें तशी आतां कितें इन्स्ट्रक्शन बी दितले तुमी स्कुलाक रिगार्डींग अशी हांगा इन्सिडेंट ट्रेस जाता काय खूब लेपर्ड बी तशें कितें अशें कितें ट्रेस जाता जाल्यार आमी आमच्या रेस्क्युअराक सांगून कितें एविडन्स कलेक्ट करून पांजरो जाल्यार पांजरो लावया तशें कांय इश्यू ना आज सकाळी आगोंदेच्या प्रायमरी स्कुलाक एक बोवाळ जालो कसले तरी जनावरान आवाज केलो म्हणून फॉरेस्टा आपोवन हाडले तेन्ना अशी फॉरेस्टान येतकीर प्राथमीक अंदाज काडलो हांगा जी वेस्ट मेळ्ळी ती बिबट्याची आनी फुटप्रिंट्स मेळ्ळे बिबट्याचे आमच्या फाटल्यान आमकां गॅप दिसता हे गॅप हितूंतल्यान बिबटो गेला असो प्राथमीक अंदाज आनी ह्या झाडाचेरय बिबट्याचे स्क्रॅचीस आसा मार्क्स आसा त्या उपरांत फॉरेस्टाची टीम बिबट्याक सोदपा म्हणून वयर गेली तेन्ना तांकां 2 काटांदर दिश्टी पडले मेल आनी फिमेल हें रेस्क्यू ऑपरेशन जवळ जवळ 3 वरां चल्लें 3 वरां उपरांत जो फिमेल काटांदर आशिल्लो ताका रेस्क्यू करपाक ते सक्सेसफूल जाले आनी मेल आशिल्लो तो रेस्क्यू करता करता हांगच्यान फाटल्यानच्यान उडी मारून पळोवन गेलो अशी सद्या कन्क्लुजनाचेर येयल्ली आसा की हांकां हे काटांदर हांगा येवन रावल्ले एक जोडी आनी तेंचे खातीर हांगा बिबटो येयल्लो साळी तेकोन हांगा झाडां आसात जी PTA चेअरमॅन आमचे कडेन उलयल्या तिणें मागलां की खंयच्यान फॉरेस्टान आमकां परमिशन दिवचें झाडां मारपाक त्या कारणान भुरगीं हांगा येतात भुरगीं शाळेंत शिकपा येतात त्या भुरग्यांच्या संरक्षणा खातीर आमकां हे झाडां मारपाक दिवचें म्हणून